गायज कशी आहात तुम्ही सगळीं सजमता तुमी सगळीं बरी आहाय म्हूण आनी हांवूय आहा बरें। आयज हांव आंब्याचें सासू कोताय दिसांनी मेळटाय ती गोठा सो ती कितको कोत्ती हांव तुमकां दाखयता सासवां। हांवें ती आतां धुयल्याय एक 9 धाकटे धाकटे आंबे घेयल्याय हिंची गोठा ती धुयल्याय बरी करून आनी आतां हांव तांकां सोलयता। तेंची कात काडपाची सोलपाची सगळीं सोलून मागीर तुमकां हांव दाखयता कितें करपाचें। गायज आतां मुगे सगळें आंबे सोलून जाले आनी तांकां आतां हाफ टेबल स्पून मीठ लायता। बरें लागूंक जाय तांकां मोटें मीठ लायलां हां बारीक मीठ आहा मुखार म्हळ्यार हांवें मोटें यूज केलां आनी ताका थोडेंशें चवळशीं गोड लायता। तेंय लायन मातशें तशें बरें लागूंक जाय तांकां तें लायन मातशें अर्दो रेस्ट दवरता आनी आतां मसाला काडूंक वयता। कितें कितें मसाला घालता तुमकां आतां दाखयता वांटपा पयलीं काडटना। आतां हें तें आंब्या सासू करपा न्हू ती सोलून बी दवरल्या ताका मीठ आनी गोड लायन दवरला आनी आतां हांव मसाला काडा। एक नाल्ला सोयकांती इल्या 3 कश्मीरी मिरसांग घेयल्याय आनी हाफ टेबल स्पून हळदी घेयला तो आतां मिक्सरान घालून ग्रायंड कोता। मागीर हांव तुमकां ग्रायंड केलें म्हणटकूच तें कोता आसतना ती दाखयता तुमकां कितको करपाक आनी तितून येदेशें उदक घालून तो मसाला पेस्ट करपाचो जालें चोय आनी आतां ही सासवां घालता ती मातशी बरी करून फ्राय कोता ती बरी जावपा जाय सासवां। गायज चोय आतां ती सासवां भाजून येयली आनी तितून आतां करीपत्ता घालता। सासवां भाजोली आतां तें सोलून दवरलो न्हू ते आंबे घालता तितून फोण्णां बरें फ्राय कोता। हें करपाचें फ्राय करपाचें बरें थोडोसो जाय तितून अर्दोसो रोस उरलो न्हू आंब्याचो तोय घायला आनी मातशें स्लो फ्लेमीचेर ताका धाकून दवरपाचें मातशें उगोत मातशें शिजोवन पॅन ओपन कोता धाकून आहलो तें आनी चोय कांय बस जालें तेचें बरें तितून हें जालें मॅरिनेट जालें तें आतां आनी आतां तें आडेन हाडलो न्हू तें घाता मिक्सरांतलें तेंय घालून बरें करून चार मारपा जाय आनी आतां तें मिक्सरान इल्लें उदक घालता कित्याक तितून आडेन आहा न्हू तितून मिक्सरान इल्लें उदक घालून मातशें मिक्स करून तें तितून घालता। कांयच आतां तें मिक्सरान घायला तें उदक घायलां आनी तें आतां धाकून कोतून आनी एक पाटी धाकून तें शिजोवन दवरतलें चोय तुमकां कितून दाट बी जाय पातळ जाय तें घालें आं आनी टेस्ट कोन्न चोय मीठ जाय कितें जाय तें मातशें शिजतकूच चोय आतां तें मातशें धाकयता आनी स्लो फ्लेमीचेर शिजयता। गायज चोय आतां ओपन करून चोयता जाल जाल्यार चोय आमगेलें सासवां इज रेडी जालीं आंब्याचीं सासवां तुमी ट्राय करात चडसो हिंदू लोक चड करता आम क्रिस्तांव तितून करूंक वचनाय सो तुमी ट्राय करात आनी चोय खावपा बरें लागता आंबट गड चोय आनी कितें जाय बी जाल्यार टेस्ट करून चोवपा जाय ती ओयणी बी जाल जाल्यार चोय बरी करून जालें चोय। आतां आमगे आंब्या सासू रेडी। थँक्स फॉर वॉचिंग गायज तुम वीडियो लायक जाल्यार लायक कराय फ्रेंड्सां बारा शेअर कराय आनी न्यू म्हायती सब्सक्रायब कराय।